start. Agustin de Costa, कालांगूटचो एज अ कन्सर्न सिटीजन ऑफ गोवा. म्हाका एक म्हणपाक दिसता की हें जें आतां जो वारो आमचो TCP मिनिस्टर BJP चो आमदार जो आमचो एक बरें चिंता गोंयकारां पासत आनी गोंयाचें नांव आनी प्रोटेक्ट करूंक सोदता आमचो कल्चर, तेका एक मॅसेज दिवंक सोदता की जें हें तूं करता तें बरें आहा पूण शेवट पासून तूं हें दवर. जें जितलें ग्रॅबींग जालां न्हू लँड हे BJP कालार जावं काँग्रेसाच्या कालार ज्या मंत्र्यांनी तांकां हॅल्प दिवन कशें हे कन्वर्ट झाले लँड हे ते व्हडले इनवेस्टर जे येयल्या दिल्ली सावन नॉर्थ इंडिया बॉम्बे आनी हे जे इनवेस्ट करून येतात हांगर तांकां सोंपेपण मेळ्ळें आहा. खंयचे ते जागे काडून कचऱ्याचे पासून काडटात तांकां वेल्यू काडटात कित्याक हे कन्वर्ट जालो म्हणटा तांकां वेल्यू येयलो आनी कोट्यांनी पयशांचो हे वेव्हार चलता. खंयचे पयशे खूंय गेले ते कांय कोणाक खबर ना. रेवेन्यू येता तो गोवर्मेंटाक एकदम म्हणून पूण जो वयली मोलाय ज्यो कट केल्ली आहा न्हू पंचायत लेवल जावं MLA लेवल जायतीच मेळ्ळी आहा हितून आमचें गोंय काबार करून उडयलां. आनी हेचो गुन्यांव हांव मी तुमकां खबर आहा आनी विश्वजिताकूय खबर आहा हे रूट्स खूंय आहा पळय ते हे रूट्स मिनिस्टर लेवल एडमिनिस्ट्रेशन जे लँड्सा फाटल्यान लागलेले आहात काबार करपाक. हितून कितें जालां आतां आमचो परिणाम इतलो जाल्लो आहा की हें वारें जें तुमी केलां क्रिएट केलां न्हू हें कायम कॅम्प दवरा आनी वस्तून नुस्तून काडा कित्याक फक्त इलेक्शन पर्पज तुमी बेश्टो आवाज केलो आनी लोकांक दाखयलें की आमी बरें आनी परतून वोट मारून परतून थंड जालें जाल्यार काबार. पयलो म्हणटा तो हो कल्चर आमचो कासिनो जाणी हें सोरो इतलो आनी आनी चेडवांचो धंदे चलता आहा तें इतलें हील कटींग जालें आमचें हारपोरा जावं अंजुना आसागांव पयशेले कांय बरें सोबीत गांव आमचो दोंगर काबार करून उडयले तेन्ना खूंय आसले हे BJP गोवमेंट वो काँग्रेस गोवमेंट. आतां जो उलयता न्हू आमी सामावतले सामावतले फक्त इलेक्शनाच्या पर्पज आतां लोकांचें मनां बदलता ते वोट पोतून तांकांच मारता. पूण हे हितून म्हाका विश्वजिताचेर एकदम वापरपाक दिसता कित्याक तो कितें कोत्ता ना कोर वेरी गूड आय सपोर्ट यू फूल एन्स फॉवर्ड पूण कायमचें दवरात हें फूल खंयचें खंयचें तूं राजा तुका पयशांची गरज ना आनी हें गोंय तुमच्यान सांबाळ शकता. भुरग्यां पासत तुमच्या चिंतात हें उरलां तें आं कित्याक आमच्या पासत हे पयशे व्हडले न्हू रे पयशे सांबाळून दवरले आनी तुमची भुरगीं खुशी ना गोंयच ना जाल्यार कितें फायदो. तूं राजा राजा भशेन राव सारकें. थँक्यू वेरी मच. हे गोवर्मेंटान सद्या केसी फायल केल्या थोड्यांक अरेस्ट केल्या हेजेर कितें म्हणपाक हय केल्या ती बरी केल्या कित्याक थोड्यांक तरी भिरांत पडटली आयज कोणाचे कोणाचे जाग्याचे नार सांग कोणे सायनी मारून काबार केले जागे ते परतून हाडात आनी चड लांब केसी लांबय नाका ताबडतोब ते काडून ते ओनराक परतून घेयात. पूण हेतून तुका दिसना की हे कोण एजंट आसा पळय मागीर अशें विलेजींनी बीन ज्यो जागे आसात पळय हे जेन्ना ते कन्वर्ट जाता तेन्ना तांकां कोण तरी लोकलच कोण तरी तांकां जागे दाखयतात कोण भाटकांत दाखयता कोण पूण आपलो गांवांतलोच मनीस दाखयता तांकां हॉटेल्लीवालो तो तांकां खबर ना न्हू खंयचो येयलो तो आपूण खंयचो येयलो तो खबर ना तांकां तांकां खूंय खबर आहा भाटकार कोण तो पूण तांकां दाखयतालो हे आमचेच मनीस. हितून पंचायती इनवॉल्व आसतली पंचायत म्हणूंक जायना ब्रोकरय आसता सगळ्यांक कमिशनां जाय 2% पयशांक लागून आयज कितें करपाक रेडी आहा तांकां मोग ना गोंयचो पासून गोंयांत कितें राखूंक जाता जाताल्या इतलीच तुमकां कापासतात आहा न्हू मनशाक डॅरींग आहा राखून दाखयात तेन्ना म्हणटा एका मनीस न्हू पूण ते ब्रोकर आहात ते लोकलच आसा न्हू हय लोकल मेन सपोर्ट केले मागीर जेन्ना हांव पळयलें न्हू जागे आनी कोणाचे तेंचेरूय सांग येवनी तो ब्रोकराचे नांव आसना न्हू केन्ना पेपरांचेर बा डॉक्युमेंट आसना पूण तो कोण तरी तांकां पावयतलो तांकां सोदुनी सांगोनी कोणाक सांग आपूण जागो केल्ला कोणें दाखयला तुमकां ते दिल्ली वाल्यान सांगूंक जाय एक्सपोज करूंक जाय. ODP म्हणटा ते नांवान एक्चुली रिजनल प्लॅन आसलो न्हू तो एबियन्सान आसलो तो प्रोविजनल म्हणून हे कन्वर्ट करीत रावले जागे खूंय गोवर्मेंटाचे दाखयले एक इन्स्टिट्यूट तेजे कुशीक पळय जाल्यार प्रायवेट कोणाचो जागो कन्वर्ट करप हें व्हडलें चुकी न्हू. इवन कुंबलीदादीचो जागे यूज केल्या थोडे जाण रस्ते करपाक आतां ह्या जाग्यात ना जाल्यार आमची आयडेंटिटी कितें उरल्या आमचो गोंयचो कल्चरान कितें उरल्या पयलें हेंच हाडायात तुमी कशें तरी. या.